नमस्कार इन नमस्कार. गोवाच्या खाशेल्या कार्यक्रमाक तुमकां येवकार दिता. ह्या आसा राजेश वेरेकार. श्री राजेश वेरेकार हे एक मुरलेले राजकारणी. ते राजकारणात नवखे न्हय. तांच्यांनी अनेक इलेक्शनाय केल्या आणि तांचे तर घराणे पळोवंक वचत तांचे बापूय जे आसा ते गेल्या कांय वर्सां पयलीं निवडणूक जिखून फोंडेचे आमदार जाले. मंत्रीय जाल्ले आसा ते आणि अर्थातच तांकां तांच्या घराण्यांतल्यान राजकारणाचे बाळकडू पाजले गेले. अर्थातच ताका लागून ते एक मुरंबी असे राजकारणी जाले. तांच्यांनी विविध कामां केल्या. ते नुसते हातून येवना या फ्रेमीन येवना की आपल्याक इलेक्शन जाय म्हणून येवना ते. तांच्यांनी विविध कामां केल्या, समाज सेवा केल्या, विविध क्षेत्रांनी तांचो आस्पाव आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ते आज राजकारणात फुडें सरले. अर्थातच तांचे ते म्हणटा ते प्रमाण तांकां लोकांचो तेंकोय बरो आसा. सो प्रत्यक्षात आमी तांचे कडेन भासाभास करूया. बाब राजेश, तुमी राजकारणाक आतां सुरू जालें. इलेक्शन 22 तारखे म्हणजे आतां थोडेच दीस उरल्या. म्हणजे आतां 14 तारखेक इलेक्शन. इलेक्शन. आणि हे इलेक्शनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमचे प्रयत्न चालू आसा, घरोघर प्रयत्न चालू आसा. ताजे पयलीं हांव तुमकां एकच विचारता बाय, तुमी गोवा फॉरवर्ड टू काँग्रेस हो तुमचो प्रवास आसा. सो तुमकां कसो कितें जालो तुमचो प्रवास हो? हांव गोवा फॉरवर्डान जॉयन जाल्लो. एक बरी रिजनल पार्टी आनी बरी गोंयकारपणाचे आयडियोलॉजी घेवन वचपी पार्टी आशिल्ली. पूण कालांतरान आमचें कामूय बरें रितीन चलिल्लें गोवा फॉरवर्डांतल्यान. आमी जनते पर्यंत पावल्ले. आमचे लोकांची समाज सेवा करप. आमी ऑफिसूय उगडिल्लें आनी हातूंतल्यान आमचो जनसंपर्क बरो वाडलेलो. पूण जेन्ना लोकां कडल्यान एक असो कौल येवपाक लागलो की गोवा फॉरवर्ड ही एक रिजनल पार्टी असल्या कारणान हातूंत थोडीशी लिमिटेशन्स आसा. तर तूं एक बऱ्या राष्ट्रीय पक्षा कडेन कित्याक वचना? तातूंतल्यान तुका तुजो एक तुज्या म्हज्या राजकीय वाटचालीकूय एक बरी हें मेळटली. तुका म्हणटा तें कितें म्हणटा तेका एक स्वरूप मेळटलें. तूं बरे स्तरार काम करूंक शकता. ताका लागून आमी लोकांचो मतानुसार लोकांच्या कौलानुसार आमी गोवा फॉरवर्डांतल्यान सेम आयडियोलॉजी आशिल्लो पक्ष म्हणजे काँग्रेस पक्षान प्रवेश केलो. आनी जाणा तुमी की हांवें कितें अचानक खंयचें पावल उचलूं ना. जाल्यार आतां वर्सभर जालें हांव काँग्रेस पक्षान सक्रीय आसा. काँग्रेस पक्षाचें कार्य करत आशिल्लो. अशें न्हय की निवडणुकीच्या तोंडार गोवा फॉरवर्ड सोडलें आनी काँग्रेस पक्षान प्रवेश केलो. अशें आमी करूं ना. लोकांची मतां जाणून आमच्या कार्यकर्त्याची मतां जाणून आमी मागीर तो निर्णय घेतलो. सो आतां पळय, तुमी गोवा फॉरवर्डांतल्यान काँग्रेसीन गेले आणि काँग्रेसीची आतां युती जाल्या. सो हाचो कितपत तुमकां फायदो जावंक शकता? पळय आतां गोवा फॉरवर्डाचो जो आमचो फोंडेचो लिडर आसा व्यंकटेश नायक, ह्याणेन आमकां आज तेंको दिल्लो आसा. कित्याक म्हज्या नंतर गोवा फॉरवर्डाचो एक संभाव्य उमेदवार म्हणून दादा कडेन पळयताले. पूण युती जाल्ल्या कारणान हो सीट आमकां काँग्रेस पक्षाक मेळ्ळो. आनी आज विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्डाचे अध्यक्ष हे फोंड्या आयले आनी ताणेन व्यंकटेश नायकाच्या इन प्रिझेन्स आमकां हांगा पूर्ण पाठिंबो व्यक्त केल्लो आसा. सो गोवा फॉरवर्ड प्लस व्यंकटेश नायकाचें दादाचें कार्य बरें आसा फोंड्यान. कित्याक तो गेली तीन टर्म कावन्सिलर आसा. माजी नगराध्यक्ष आशिल्लो. सो ताजो जो लोकसंपर्क आसा, ताणें जी लोकांची कामां केल्या, सो ताच्या ह्या लोकसंपर्काचो आमकां अवश्य बरो फायदो जातलो. कांय लोक जे पळय फाटीं राविल्ले अशे काँग्रेसीचे एक राजेश वेरेकार म्हणून आयले. अशें नेमली तुमी सांगूंक शकता कोण तुमकां आनी कोणी तुमकां सपोर्ट केला अशे काँग्रेसमॅन अशे फाटीं फाटीं रावताले ते? फाटीं फाटीं रावताले म्हणजे पळय आतां एक कावन्सिलर आशिल्लो आतांचो विलियम आगियार. हो काँग्रेस पक्ष सोडून मदीं BJPन गेल्लो. पूण तो हांव जेन्ना काँग्रेस पक्षाची म्हाका उमेदवारी मेळ्ळी, ताणेन BJPंतल्यान रिजायन करून काँग्रेस पक्षान प्रवेश केलो. हाजो आमकां एक प्रामुख्यान पाठिंबो मेळ्ळा. तशेंच माजी बरेचशे पंच आसा. नारायण नायक आसा. ताणेन आमकां पाठिंबो दिल्लो आसा. पयलींचो माजी नगराध्यक्ष आमचो किशोर मामलेकार, ताणें म्हाका पाठिंबो दिल्लो आसा. सो अशे खूब जाण आमकां जोडले. सो हाजो नक्कीच तुमकां फायदो जातलो.
काही दिसा पयलीं म्हाका तुमचे पक्षाध्यक्ष म्हळ्यार गिरीश चोडणकार मेळ्ळे. ते कितें म्हणपाक लागले की आपणेन कसो दिसतो तुमकां आपलो निर्णय राजेशाक काँग्रेसीची तिकीट दिवन. सो हो निर्णयाक तुमचो कितपत हें आसा ताच्या? पळय, गिरीश चोडणकारान जे आज निर्णय घेतल्या की आपूण नव्या चेहऱ्यांक संदी दिवपाचो निर्णय. तुमकां दिसना की आज खूब वातावरणान बदल जालो म्हणून? काँग्रेस पक्षान एक चैतन्य निर्माण जाला अशें तुमकां दिसना? हय. सो ताणें कितें केलें पळय, 37 जे आज कॉन्टेस्टंट आसा म्हणजे कॅन्डिडेट आसा 37 जागांचेर, तातूंतले 30 नवे चेहरे आसा जे केन्नाच आमदार जावना. सो हातूंतल्यान आज लोक एक न्यू फेस, न्यू जनरेशनाची काँग्रेस म्हणून लोक पळयतात. काँग्रेसीन आज खूब बदल जाले आनी हे बदल सगळे सकारात्मक बदल जाल्ले आसा. आज लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां जेन्ना वता तेन्ना लोक आमकां खूब रिस्पॉन्स दितात. तो म्हाका अशेंय म्हणपाक लागलो आपले खूब विरोध जालो रे. कोण म्हणटालो राजेश हो आपल्या दोळ्यां मुखार आशिल्लो आनी राजेशूच फोंड्यान येवंक शकता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान. सो तुमी कितें म्हणटात ताच्या संदर्भांत ताका? ना ना ते पळय कशें आसा की हांवें फाटल्या एका अपक्ष राविल्लो तेन्ना म्हाका तुमी जाणा 4,500ची वयर म्हाका मतां मेळिल्लीं. ही म्हाजी पर्सनल मतां आसलीं न्ही. आनी आतां काँग्रेसीची स्वताची वोट बँक आसा. सो ही जर दोनी मेळ्ळी जाल्यार आमचो विजय निश्चित आसा. ते गिरीश चोडणकारान पळयलां आसतलें. त्याच प्रमाणे युवा नेतृत्वाक वाव तेणें दिलो, नव्या चेहऱ्याक तेणें वाव दिलो. सो अर्थातच तुमची विजया कडेन घोडदौड चालू आसा आनी तुमकां फुल्ली कॉन्फिडन्स आसा की तुमी निवडून येतलेच म्हणून. आतां एक म्हजो एक प्रस्न आसा तुमकां. भाजप तांचो उमेदवार हांगा रिंगणात आसा आनी भाजपाचे आनी एक उमेदवार म्हणजे तो सक्रीय आशिल्लो असो बंडखोरी थोडे करून सद्या उमेदवार आसा. सो हाजो तुमकां कितपत फायदो जावंक शकता? पळय आतां ताणें कितें केलां, आमचो जो काँग्रेसचो आतांचो आदलो आमदार आसलो, ताणें जेन्ना ताका दिसलें की आपल्याक तिकेट मेळना, नवीन चेहऱ्याक तिकेट मेळटा, ताणें तेन्ना हो निर्णय घेतलो आनी तो भाजपान गेलो. पूण जेन्ना असो कोणी अचानक निवडणुकीच्या तोंडार येता तेन्ना एक तुका साहजीक आसा की जुने नेते म्हणा तुमी, आमचे फोंडेचे नाल्यार कार्यकर्ते हे नाराज जातलेच न्ही. कित्याक ताणें 20-25 वर्सां ह्या व्यक्तीच्या विरोधान काम केल्लें आसता. तर ते कार्यकर्त्यांची परिस्थिती कितें? की ते सदांच तेंच्या विरोधान ताणें वचून लोकांक समजयल्लें आसता, प्रचार केल्लो आसता. सो साहजीक आसा की हे लोक दुखवल्या आनी ते दुखवल्या ते निर्णय कितें तरी घेतले. आतां हांव अशें म्हणूंक शकना की ते दुखवल्या म्हणटकीर ते म्हाज्या वटेन येतले. पूण अवश्य त्यांचो म्हाका दिसता ते दुखवल्ले आसा. ते कितें तरी एक निर्णय घेवन खंयच्या तरी बऱ्या व्यक्तीक, पक्षाक न पळयता बऱ्या व्यक्तीक ते आपलो पाठिंबो दितले. म्हणजे अर्थातच तुमकां ह्या बंडखोरीचो फायदो नक्कीच जावंक शकता अशें दिसता तुमकां? हांव म्हजें लक्ष ताजेर ना. ओके. तातूंतल्यान बंडखोरीचो फायदो म्हाका जातलो अशें म्हूण हांव तेंचेर लक्ष दवरिना. जायत बी ना जायत बी हांव म्हाजें काम करत आसा. काँग्रेसची मतां, म्हजें कार्य हाजेर म्हाजो फोकस आसा. हांव तेंच्या बंडखोरीचेर बिलकूल फोकस करना. जर आयलीं वेल एंड गूड, न आयली जाल्यार म्हाका कांय लुकसाण ना. आतां पळय टीएमसी एमजीपी हांची युती जाल्ली आसा आनी युतीचो कॅन्डिडेट म्हणून हांगा राविल्लो आसा. सो टीएमसीच्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांचे वेगवेगळे विचार आसा. सो तुमचें कितें मत हाजेर? टीएमसी पार्टी ही निवडणुकीच्या तोंडार गोंयांत आयल्या. आतां टीएमसीचें मार्केटींग बरें चल्लां. मोठी मोठी होर्डिंगां लायता, पेपरांनी एड दिता, आयपॅक सारकी एजन्सी हायर केल्या. कित्याक हायर केल्या? तर टीएमसी कडेन कार्यकर्तो ना. लिडर तेंच्यांनी बाय आउट केल्या, म्हणजे परचेज केल्या. दुसऱ्या पक्षांतल्यान तांणी जशें कितें करता की केन्नाय खंयच्याय एक कंपनी आसता पळय, कंपनी टायप फंक्शनींग तृणमूल काँग्रेसीचें चल्लां, कॉर्पोरेट टायप फंक्शनींग. म्हणजे कंपनीन कितें जाता, फाल्यां जर तेंचे कडेन एक कसली टॅलंट ना, एक्सपर्टायज ना, जाल्यार ते कितें करतात, दुसऱ्या कंपनींतल्यान तांकां पगार जास्त बी दिवन ओडटा. तशें टीएमसीन केलां. तांचे कडेन ओरिजिनल एक तरी नेतो गोंयांत आसा जाल्यार सांगात. सगळे एक तर काँग्रेसींतल्यान, कोण बीजेपींतल्यान, जेंका पक्षान नाकारले टिकेटी ते आयल्या आनी सुरवातीक थोडे पक्ष काँग्रेसीक नाकारून गेले.
रेजिनाल्ड गेलो, आपली ताका तिकेट जाहीर जाल्ली, म्हणून तो तिकेट जाहीर जाल्ली सोडून तृणमुलान गेलो, परत तृणमूल सोडलो आनी आज ताची परिस्थिती अशी जाली की ताका अपक्ष रावचो पडलो. कित्याक काँग्रेसीन एक बरें धोरण धरलें की अशें फुटाफुटीचें राजकारण करता निवडणुकीच्या तोंडार तांकां तिकेट नाकारली. हें एक उदाहरण, दिस इज एन एक्झाम्पल सेट बाय काँग्रेस डिनायींग अ तिकेट टू रेजिनाल्ड. सो एकंदरीत तृणमूलाच्या बाबतीत नकारात्मक वातावरण तुमकां दिसलें. सामकें नकारात्मक. हांव म्हणटा तेंचें वातावरणूच ना. तांणी वातावरण फक्त एक हायप केल्ली आसा, मार्केटिंगाची तेंच्यांनी वातावरण निर्माण केलां. ग्रावंड लेवलाचेर तृणमूल काँग्रेस खंयच ना. आता पळय हो फोंडा मतदारसंघ जो आसा हं. तो विविध जाती धर्मांनी नटल्या म्हणजे आसात. हांगा विविध प्रकारचे लोक रावतात. सो हातूंतल्यान तुमकां कितपत फायदो जावंक शकता एज अ काँग्रेसमॅन? See, Congress party is a secular party. It is the only party which is secular. जी सगळे जाती धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वता. हिंदू म्हणा, मुस्लीम म्हणा, कॅथलीक म्हणा, आनी त्याच बरोबर वेगळे वेगळे इकॉनॉमीक जो सेक्टर आसा त्या लोकांक घेवन वता. श्रीमंत लोकांचेच हें पळयना पार्टी. श्रीमंत म्हणा, मध्यमवर्गीय म्हणा, कश्टकरी समाज म्हणा, सगळे समाजाक घेवन वचपी पार्टी ही काँग्रेस. आनी ताजो फायदो आमकां अवश्य आमच्या फोंडा मतदारसंघान जातलो, की फोंडा मतदारसंघान वेगळे वेगळे जाती धर्माचे लोक रावता, वेगळे वेगळे प्रांतांतले लोक रावता, राज्यांतल्यानूय हांगा लोक सेटल जाल्यात. सो ह्या आमच्या पार्टीची जी आयडियोलॉजी आसा ती आयडियोलॉजी ह्या सगळ्या लोकांक मान्य आसा. आनी लोक मतदान करतना पक्षाची आयडियोलॉजी पळयता, कॅन्डिडेट पळयता आनी फुडलें पक्षाचें विजन पळोवन मतदान करता. सो पक्षाच्या आयडियोलॉजीच्या दृष्टिकोनांतल्यान तुमकां हे विविध जातीचे धर्माचे लोक आसा ताचो तुमकां नक्कीच एज अ काँग्रेस म्हणून तुमकां फायदो जाला. ऑफकोर्स एज अ काँग्रेस सेक्युलर म्हणून एज अ सेक्युलर पार्टी. एज अ सेक्युलर पार्टी. आता म्हाका सांगात विकास कामाच्या संदर्भात आमी उलोवया फोंड्यात. सो विकास कामाच्या संदर्भात कितें म्हणटा तुमी? विकास जालो काय जावपाचो आसा? कितें हाजेर आनी तुमचें विजन कितें फुडें? फोंडेचो 10 वर्सान विकास जाल्लो ना. पयर खंय तरी हांवें एक स्टेटमेंट आयकलो. आमचो जो आतां एक्स MLA आशिल्लो, जो सिटींग MLA आशिल्लो फॉर लास्ट 5 years, तो म्हणटा फोंड्यान विकास आनी जावपाचो कांय उरूं ना. विकास हो सगळो आपल्यान केला. अशें जावंक शकता? विकास हो निरंतर आसता, कंटिन्युअस प्रोसेस तो. जश्यो जश्यो गरजो बदलता लोकांच्यो तसो तसो डेव्हलपमेंट जावपा जाय. ह्या 10 वर्सांनी कितें गोश्ट जाल्या? एक सुद्दां प्रकल्प, कसलोच प्रोजेक्ट आज फोंड्यान कंप्लीट जाल्लो ना. सिवरेजीचो विशय घ्या तुमी. जर विकास जाला म्हणटा जाल्यार सिवरेज आजून पूर्ण कित्याक जावंक ना? मार्केट कॉम्प्लेक्स ज्यो सुविधाचो अभाव आशिल्लो गेली 11 वर्सां जालीं, आजूच खंय तरी बायट आयल्या, न्यूज आयल्या की 11 वर्सां नंतर जे सुदारणाचें काम आसलें तें आज चालू जालां म्हणून. 11 वर्सां लागलीं. कितक्यो लिफ्ट चलना, थंय इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ना, थंय उदक ना. तर जेन्ना तुमी आतां ऑक्शन करता फर्स्ट, सेकंड, थर्ड फ्लोरा वयलीं ऑफिसां, जर लिफ्ट चलना जाल्यार तें ऑक्शन घेवपाक कोण येतलो? कितकेशेच प्रकल्प पळयात तुमी फोंड्यान आसा जे आज पेंडींग उरल्या आनी ते पूर्णत्वा कडेन वचना. सो म्युनिसिपालिटीनी अनेक ठराव घेतल्या, गोल्डन तांचे प्रोजेक्ट आनी कितें प्रोजेक्ट अशे खुबशे प्रोजेक्ट, पण अजूनय तांचे ते हाजेर येना. येना न्ही. गोल्डन जुबली प्रोजेक्ट तुम्ही हय. पळयता कसो थंय पडीक अवस्थेत आसा तो. सो अशे कितकेशे प्रकल्प म्हणजे आज रस्त्याची पळयात तुमी, रस्त्याची सुदारणा जाय, ओपन स्पेसीस आमचे सारके ना. एकमेव आमचें गार्डन आसा फोंड्यान म्युनिसिपालिटी कडेन, आनी खंयचेंच दुसरें गार्डन ना. सो विकास हो 10 वर्सांत जावना. म्हाका दिसता फोंड्यान ज्यो मूलभूत सुविधा, एक रेजिडेन्शियल टावन, फोंड्या हें एक बरें रेजिडेन्शियल टावन, आनी खंयच्याय रेजिडेन्शियल टावनाक एक मूलभूत सुविधा लागता, बेजीक एम्युनिटीज. ह्या बेजीक एम्युनिटीजाचो फोंड्यान अभाव आसा. सगळी कडेन तुमी पळयता आसतले आज तुमी आमचो जो नेक्स्ट डोवर कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा फातोर्डा, त्याचो विकास पळया. आमी मडगांव सरतना आमकां पयलें फातोर्डा लागता. सो फातोर्डाचे रस्ते कशे जाल्यात, थंय फुटपाथ कशे जाल्यात, थंय लोकांक चलपाक कशी जागा दवरल्या. हें तुमी आमकां जर पळयत आमी जाल्यार त्या दृश्टिकोनांतल्यान कंपेर केल्यार आमकां दिसता न्ही की फोंडेचो विकास जावना म्हणून. तो मार्केटाचो प्रश्न जो आसा प्रलंबीत जो आसा तो प्रलंबीतूच आसा. आतां जे वेंडर्स जे पळय आसा वारंवार तांचे खूब ते आवाज काडीत आसा, म्युनिसिपालिटीन वतात, तांचे वेगवेगळे प्रश्न आसा. सो हे प्रश्न कशे कितें सुटावे करूं येता?
आता ते प्रश्न सुटावे करपाक हे म्युन्सिपालिटी कडेन आमी सगळ्यांनी बसून वेंडरां बसून एक मिटींग घेवन तातूंतल्यान कितें तरी एक हें काडचो पडटलो, सोल्युशन काडचें पडटलें की लोकांकूय त्रास जायना. वेंडर रस्त्यार बसले की वाहतुकीक त्रास जाता, लोकांक पार्किंग मेळना, पार्किंग जागा आसता तातूंत येवन वेंडर बसता. पूण हातूंत सगळ्यांचो इंट्रस्ट पळोवन, वेंडरांचो इंट्रस्ट पळोवन, ट्रॅफिकाक कांय बाधा जायना अशें पळोवन, जे गिरायक येता तांकां पार्किंगाची सोय, हें सगळें पळोवन कॉर्डिनेशन करून हाजेर एक बरो मॉडेल तयार करचो पडटलो. हें एका दिसान सुटावो जावचो ना, हेका एक मॉडेल तयार करपा जाय. बेजिकली जें मार्केट बांदिल्लें पळय तें फॉल्टी प्लॅनिंग आसा, तेका लागून ह्यो सगळ्यो समस्या आयल्या. तें जर So- वेवस्थीत बांदिल्लें जाल्यार ह्यो समस्या येवच्यो नासल्यो. मेजर प्रॉब्लेम म्हणजे हांगा पार्किंगाचो Parking प्रॉब्लेम ना. तो मेजर प्रॉब्लेम आणि हांगा एक वेंडर मार्केट तयार करपा जाय न्ही, फोंड्यान एक वेंडर मार्केट जाय, व्हेजिटेबल मार्केट जाय, जंय वेंडर बसूंक शकता. आता आमी पयर मार्केटान भोंविल्ले, गिरीश चोडणकर आमचे अध्यक्ष आयिल्ले, आनी मार्केटान आमी सगळ्या लोकां कडेन भेट घेतली, तांची मतां जाणून घेतली, तांची समस्या जाणून घेतली. मार्केटांतले जे भितर लोक बसता, कांकणाकार म्हणात तुमी नाल्यार कपडेवाले, ते म्हणटा की आमकां गिरायकूच ना. कित्याक आज अशी परिस्थिती आसा की तूं भितर सरलो जाल्यार तुका थंय व्हेंटिलेशन ना, सारको चलपाक जागो ना, सो गिरायक येना न्ही. आज पयलींचे दीस गेले, पयलीं लोक बाजार करपाचे, कपडे घेवंक जाय जाल्यार मार्केटानूच येताले. आज ऑप्शनां खूब जाल्या लोकांक, सो लोक थंय आज येना. तो त्या मार्केटाची सुदारणा जावपाक जाय, सर्क्युलेशन सारकें आसूंक जाय. जर एक कस्टमर आयलो ताका असो घुंवलो जाल्यार चारूय वटेन ताका घुंवपाक मेळपाक जाय. सेकंडी ते म्हणटा की रस्त्यार हे येवन बसतात आणि ताका लागून आमकां भितर कोणूच येना म्हणटात, तांकां गिरायकाचो अभाव आसा. हांवें तुका तेंच म्हटलें न्ही, हें एक कॉर्डिनेशन करून तांची एक मिटींग घेवन हेजो सोल्युशन काडपाक जाय. सगळ्यांचो इंट्रस्ट पळोवन, कोणाचेर अन्याय न करता हातूंतल्यान एक मार्ग आमी काडपाक जाय. तो आतां आमच्या बरोबर दादा नायक आसा, आयिल्लो आसा. हांव दादा नायका कडेन उलयलां की ताका हातूंत बरी नॉलेज आनी बरो एक्सपिरियन्स आसा. सो आमी सांगलां ताका की हाजेर कितें तरी सोल्युशन काडुया. गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस, जरी आतां काँग्रेसीक सीट मेळ्ळा, फाल्यां हांव आमदार जालो जाल्यार हांव काँग्रेसीचोच आमदार असो न्ही. आमी जॉयंटली गोवा फॉरवर्ड आनी आमी जातले. अरविंद सुवारीस आमच्या बरोबर आसा. तुमी उदो म्हाका विचारलेलें कोण जॉयन जाला काय म्हणून, तेजें नांव घेवपाक विसरलो. अरविंद सुवारीस BJP सोडून आमकां जॉयन जाला, जो काँग्रेसीच तो पयलींचो, पूण तोय बी आमकां जॉयन जाला. सो कितकेशेच लोक बरे हाचे विचारांचे बरे विजनरी लिडर्स आमकां जॉयन जाले. व्यंकटेश नायक, अरविंद सुवारीस, किशोर मामलेकार, जेंकां हातूंत एक्सपिरियन्स आसा, हे आमकां जॉयन जाले. आता अत्यंत महत्वाचो प्रश्न. पळय. आता तुम्ही प्रचाराक वता, तुमच्या बरोबर म्हाका युवक खूब दिसता. सो युवक तुमकां अट्रॅक्ट जावपा फाटल्यान कारण कितें? पळय, युवक हो युवका कडेन अट्रॅक्ट जातलो न्ही. इट इज अ नॅचरल न्ही, क्वायट नॅचरल. युवक 75 वर्साच्या मनशा कडेन वचचो ना. युवक आज जो 75 ओलांडल्या त्या मनशा कडेन वचचो ना. युवक कितें पळयतलो? युवका कडेन येतलो न्ही. पण तांची अपेक्षा घेवन आयल्या ते तुमचे कडेन. युवकांची अपेक्षा, फोंड्याच्या युवकांची अपेक्षा आसा की तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज जाय. जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणजे कितें? जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज डजंट मीन ओन्ली गव्हर्मेंट जॉब्स. गव्हर्मेंटान, प्रायवेट सॅक्टरान जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आमी तयार करच्यो पडटल्यो. त्याच बरोबर युवक आज सेल्फ एम्प्लॉयडूय जावंक सोदता. काल म्हाजे कडेन एक युवकांची मिटींग जाल्ली, तातूंत ताणें सांगलें म्हाका की आमकां जर तूं निवडून आयलो जाल्यार स्टार्टअप हातूंत तुजो आमकां पाठिंबो जाय. स्टार्टअप म्हणजे ज्यो कंपनी नवीन कंपनी चालू करता, स्टार्टअप. आज स्टार्टअप हें जालां न्ही, ते स्टार्टअप हातूंत तुवें आमकां हेल्प करचो. वेगळ्यो स्किमी आसा सरकाराच्यो, जातूंतल्यान फायनान्स मेळटा. सो वी वील हॅव टू क्रिएट अ चॅनल एंड द प्लॅटफॉर्म फॉर youth who are interested in business. सो त्या दृष्टिकोनांतल्यान आता तुम्ही निवडून येतलेच अशें समजुया, आणि हाजेर प्लॅनिंग तुमचो चालू आसतलो. आणि युवकां खातीर खास नोकऱ्योच नाका म्हणटा तुमी, पण तांच्या खातीर बिझनसांनी तांकां स्टार्टअपाकूय सपोर्ट करचो. पण कांय जी इंडस्ट्रीज हांगा आसा ते आमचे लोकलांक प्रिफरन्स दिना. त्या संदर्भात तुमचो कितें? पळय, आतां लोकलांक प्रिफरन्स आमी सगळ्यांनी मागलां की 80% रिजर्वेशन नोकऱ्यांनी प्रायवेट सॅक्टरान लोकलांक दिवंक जाय. जंय जर लोकलां कडेन टॅलंट ना जाल्यार तुमी भायले लोक हायर करात. टॅलंट ना, त्या खंयच्या क्षेत्रांत तुमकां एक्सपर्टायज जाय, टॅक्निकलाचो जर कितें एक्सपर्टायजाचो अभाव आसा जाल्यार दे कॅन हायर. पूण लोकलांक जेन्ना गोंयान फॅक्टरीज आसा तेन्ना लोकलांक 80%ाचो डिमांड आसा. म्हजो हांवें
आय वील पुट इन दॅट 80% जॉब हे गोंयकारांकूच दिवंक जाय. राजेश बाप्पा, आता पॅन्डेमिक काळ अजूनही सोंपूना. सो ह्या पॅन्डेमिक काळात तुम्ही कशें कितें लोकांक सहकार्य केलें एज ए एक समाज कार्यकर्ते ह्या दृश्टिकोनांतल्यान? तुम्ही पळयलां आसतलें की आमचें समाजकार्य चालूच आसा. फक्त पॅन्डेमीक आयलें म्हणून आमी समाजकार्य दिवना. समाजकार्य आमचें पोंडा फर्स्ट जें म्हजें ऑर्गनायजेशन आसा ताजे मार्फत आमी हेल्थ सॅक्टरान, एज्युकेशनल सॅक्टरान आमचें काम चालूच आशिल्लें आनी हो एक ताचो भाग आशिल्लो. कोविडाच्या टायमार आमच्यो पिक एंड ड्रॉप सर्वीस आमी दवरल्यो, फ्री सॅनिटायझेशन लोकांक दिलें, होम डिलिव्हरीज दिल्यो, मेडिसिनाच्यो ग्रॉसरीच्यो डिलिव्हरीज दिल्यो, जंय जंय कोणाक ऑक्सिजन जाय आसलो तो आमी पावयलो. जी जंय सरकार कमी पडलें कोविडाच्या काळांत ती उणीव भरपाचें काम आमी आमच्या समाजकार्यांतल्यान आमच्या संस्थे मार्फत केलें. आता तुमचो खांडेपारा हो तुमचो भाग फोंडेचो, हय. तुमच्या मतदारसंघांतल्यान. हय. तोकटा जेन्ना पळय हें जालें, वादळ जालें, तेन्ना तुमी त्या लोकांक सादारण कशें कितें सहकार्य केलें? इट वॉज अ नीड ऑफ द आवर. नीड आमी वादळ जालें पळय, पूर आयलो न्ही, त्या दिसा अचानक सकाळीं उदक वाडलें आनी सगळ्या घरांनी उदक भरलें. सो तांकां रांदपाक जेवण, कपडे तांचे सगळे पेड्ड्यार जाले. आमी तांकां त्या दीस जेवण रांदून थंय व्हरून पावयलें दनपारच्या वेळाचेर. आनी दुसऱ्या दिसा जेन्ना उदक देंवलें तेन्ना आमी तांकां सगळ्यांक घराघरांनी जेंचें उदक भरिल्लें तांकां फ्री ग्रॉसरीज दिल्यो, फ्री तांकां एक तुका बॅडींग लागतालें तें दिलें. वेगळे वेगळे NGO, सगळें आमीच केलें अशें म्हणना, NGO कडेन आमी टाय अप केलो आनी NGO मुखार गरजो आमी मांडल्यो. आणि म्हाका सांग पळय, आतां हे जालें तुमचें तोकटा जालें आनी हाज्या वेळार तुमी लोकांक भरपूर सहकार्य केलें, म्हळ्यार अर्थातच लोक तुमच्या बरोबर आसा. आतां तुमी फिरता पळय सगळ्याक, फिरता म्हणटकीर तुमकां लोकांचें सहकार्य कशें कितें मेळटा आनी आतां कितपत हें आसा तुमी हाजेर? सहकार्य बरें आसा. तुमकां सांगलें तशें लोक भाजपाच्या विरोधान आसा आनी पळयतना लोक काँग्रेस पक्ष हो एक पर्याय म्हणून पळयता. कित्याक तुमी पळयत जाल्यार गोंयांत 2 पक्ष सरकार स्थापन करूंक शकता. एक तर BJP नाजाल्यार काँग्रेस. आनी आज जेन्ना लोकांक अल्टरनेटीव जाय तेन्ना हे अल्टरनेटीव म्हणून लोक काँग्रेसी कडेन पळयता. बाकीचे जे पक्ष आसा हांचे कडेन स्ट्रेंथ ना आपल्या हेजेर ओन सरकार करपाचें. तांकां कोणाक तरी तेंको दिवचो पडटलो. कोणाक तेंको दितलो तें हांव तुमकां सांगूंक शकना, कित्याक सगळे जाण आपले आपले इंडिविज्युअल हाजेर आज इंडिपेंडंटली सगळे पार्टी निवडणूक लडयता. काँग्रेसीन गोवा फॉरवर्डा कडेन अलायन्स केल्लें आसा, आम आदमी पार्टी आसा, TMC आसा, MGP आसा. पूण हांचे कडेन आज सरकार स्थापन करपाक जावचें ना हें लोकूय जाणा आनी लोकांकूय हांव सांगता की तुमकां जर BJPच्या एका अल्टरनेटीव गव्हर्मेंट जाय जाल्यार ते फक्त काँग्रेस पार्टीच बरें एक सक्षम स्वच्छ सरकार काँग्रेस पार्टीच दिवंक शकता. इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही तुझ्या वोटर्सांक कितें संदेश दिवंक सोदता? इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सगळ्यांक आव्हान करता की फोंडेच्या जनतेन आज एक बदल घडोवन हाडचो. बदल हो नेतृत्व बदल हो विकासाच्या दृश्टिकोनांतल्यानूय बदल तुमी घडोवन हाडचो, गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यानूय बदल घडोवन हाडचो. आज आमकां प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाक गोंयचें हित राखप हें गरजेचें जाल्लें आसा. BJPचें सरकार हें गोंयच्या हिताच्या आड तांणी 10 वर्सां काम केलें. आज जर आमकां गोंयकारपण राखपाक जाय, आमचें पर्यावरण आमकां जर राखपाक जाय, आमकां जर आमच्या युवकांक रोजगार दिवपाक जाय जाल्यार काँग्रेस पक्षाचें येणारें सरकार येवप ही काळाची गरज आसा. ताका लागून हांव संपूर्ण म्हाजे फोंडा मतदारसंघाच्या मतदारांक त्याच बरोबर गोंयच्या मतदारांक आव्हान करता की तुमी 14 फेब्रुवारीक तुमचो पाठिंबो काँग्रेस पक्षाक दिवचो. हे आशिल्ले राजेश वेरेकार, फोंडेचे काँग्रेसचे उमेदवार. आता तांच्यांनी आमचे कडेन भासाभास केली. ह्या वेळार तांच्यांनी अनेक मुद्दे समोर दवरले. फोंड्या मतदारसंघाचो विकास जावना गेल्या 10 वर्सां आनी ते निवडून येत जाल्यार नक्कीच फोंडेचे ते कायापालट करतले. युवकाचो बेरोजगार खूब आसा. युवकां खातीर रोजगार निर्माण करतले, तशेंच उद्योग धंद्याक स्टार्टअप करून दितले. जे फोंड्यान रस्ते आसा, सिवरेज आसा,
हे तशेंच आसा, अजुनूय सिवरेजीचें काम चालू आसा. हे सिवरेजीचें काम बेगीना बेगीन बंद करपाचो किंवा ते स्टॉप करपाचो आपूण प्रयत्न करतलो. मतदारसंघात अनेक समस्या आसा, म्हारगडाची समस्या आसा, पार्किंग समस्या आसा. ह्यो सगळ्यो समस्या आपूण सुटावो करतलो. देव बरें करूं.